नमस्कार गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचे येवकार। हांव दीप्तिका कळकरायच्या टी टायम बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवचे मुखेल खबरो। कुळमुणकान कोफुसांवांतल्यान आसगांव घर मोडपाचो यत्न। आगरवाडेकरांचे घर बांदून आशिल्ली जमीन भाटकारान विकली। भायल्या भायर कागाळ नोंद। बाणावले जिल्हा पंचायतीच्या मतदानाक उणो प्रतिसाद। दनपारां 2 मेरेन 39.26% मतदानाची नोंद। नुवें आग्नेल आश्रम ते कार्मेल कॉलेजी मेरेनच्या रस्तो रुंदीकरणाक थळाव्यांचो खर विरोध। रस्तो रुंदीकरणाक लागून घरां वचपाची लोकांक भिरांत। फातोड्या बेकायदेशीर गांजो तस्करी प्रकरणात 2 जाणांक अटक। दोगांकूय 5 दिसांच्या पुलीस बंदखणीची ख्यास्त। गोवा डेअरी प्रकल्पाच्या जागेचे लीज रद्द करपाक दूध उत्पादकांचो विरोध। गोवा पशु खाद्य प्रकल्प लुकसाणीत आशिल्ल्यान गोवा डेअरीक नोटीस। आणि म्हापशे पुलिसांनी राबयले विशेष मोहिमेत दोगांक अटक। 55 जाणांक घेतले ताब्यांत। कोपटा खाला 17 सिगरेट ओडपी 6 आणि कोयर उडोवपी 13 जाणांचेर केली कारवाय। आता खबरो विस्तारान। कूळ मुणकार कोफुसांवांतल्यान आसगांव प्रदीप आगरवाडेकार हाचे घर म्हणून उडोवपाचो यत्न जालो। आगरवाडेकार घर बांदून आशिल्ली जमीन भाटकारान भायल्या भायर कोणाक विकली। उपरांत बावसर धाडून आगरवाडेकाराचे घर मोडपाचो यत्नूय केलो। ह्या प्रकरणात आयतारा हणजूण पुलिशेन 2 वेगवेगळ्यो कागाळी नोंद केल्यात। आसगांव वाठारात फाटल्या 30 वर्सां सावन सर्वे नंबर 135/1A हे जमनीत घर बांदून रावपी प्रदीप आगरवाडेकार हांचे घर मोडून उडोवपाचो प्रकार घडलो। शेनवारा सकाळी 15 बाउन्सर आणि जेसीपी घेऊन आगरवाडेकार हांचे घर मोडून उडोवपाचो यत्न जालो। हे घडणुकेची माहिती हणजूण पुलिशेक मेळ्ळ्या उपरांत ते घडणूक थळार पावले आणि घर मोडपाचे काम बंद केले। उपरांत पुलिशेन घर धनियाक तशेंच घर मोडपी दोगांकूय पुलीस स्टेशनार आफोवन व्हेले। मात पुलीस स्टेशनात वतना घर धनी प्रदीप आगरवाडेकार आणि ताच्या चल्याक बाउन्सरांनी आपल्या गाडयेत बसयले आणि ते पुलीस स्टेशनात पावलेच ना। उपरांत तांकां खंय राती उसरा घरा हाडून सोडले। आता आमची अदळ घर मोडून येयला जेसीपी हाडल्या म्हणून पुलीस हांगा येयल्ले। पुलिसांनी जेसीपीची चावी घेतल्या म्हणून सांगले म्हाका आनी कोण असले तितल्यान पुलिशेन आपयले आनी ते कोण मानाय असले पळय तांकां घेवन ते पुलीस स्टेशनार गेले। आमकां थंय व्हरोन बसयल्या। ते 3 मानायांक भितर दवरल्या आनी मेन कोण असले तांकां सोडल्या आनी हांगा मनीस धाडले। आमकां थंय दवरले आनी हांगा मनीस धाडले आनी असले थंय आख्खे आमच्या आतां घर मोडून दवरला आनी माझ्या म्हाजो चेडो आनी घोवूय मेडिकलाक धाडला। आमकां पुलीस स्टेशनार बसून दवरल्या आनी हांगासर फाटल्यान येवन तांकां सोडून तांकां काम स्टार्ट करूंक लायला आनी ते बी फोन लागना म्हणून आता तुमी हांगा रिपोर्टर येयल्ले तांकां कॉल केला म्हणून म्हाका कळ्ळें म्हाजो चेडो आनी हे ना म्हणून तांकां दोगांयकूय किडनॅप केला। म्हाजो चेडो आनी चेड्याक आनी घोवाक तेजे किडनॅप केलो। आसा थंय आसा म्हणटा खंय यायला सांगिना पळय हांगासून ते गोवाक चेड्याक घेवन गेले। कोण आता घेवन गेले? एक बाउन्सर आसलेले पळय ते मोठो काळ्या टी शर्टान आसलो पळय तो म्हाका आसा हवथेत आसा म्हटलं आनी दोगांयकूय घेवन गेले खंय आनी पळोवपूच ना नात म्हाजे दोगूय ना म्हाजो चेडो ना आनी हे कितें पळय हे मॅटरीन पयलीं कितें आसलेलें फर्स्ट आमी फ्रॉम द बिगिनींग ताणें जागा घेतलेली। जागा घेवपाक कितें आसलेलें की ती सेल डीड तो भाटकार करनाशिल्लो। भाटकार तो सेल डीड करनाशिल्लो म्हणून हे टायमान अगेन ते भाटकारा कडेन वयताले बाबा सेल डीड कर भाटकार रिस्पॉन्स करनाशिल्लो। भाटकाराचें नांव क्रिस पिंटो। ओके हो रिस्पॉन्स करनाशिल्लो। हो रिस्पॉन्स परता ते टायमान अगेन ते वयताली। हांवूय गेल्लो पर्सनली। तेणें म्हणपाक लागलो ना आपूण तुजे कडेन पर्सनली आपूण तुजे कडेन पर्सनली आपूण तुजे कडेन कांय रिस्पॉन्ड करना। तुमी आपलो अमको एडवोकेट आसा ताका वचून मेळ। ते एडवोकेटाक वचून मेळ्ळे। तो एडवोकेटाक मेळ्ळे जाल्यार ताका परती धमकी दिता तुका ईडी धाडटले। एडवोकेट कोणाचो? एडवोकेट नांव तुका सांगना क्रिस पिंटोचो एडवोकेट। तेणें आपल्या म्हणपाक अमको एडवोकेट धमकी दिली तिका। हय अमको एडवोकेट कडेन मेळ। हांव पर्सनली गेलो त्या एडवोकेटा कडेन। तो एडवोकेट जाल्यार तो आपलो ईडी सीडी हें लागता म्हणटा ते लागतले तुमचेर हें घालतले बेनामी घालतले दीस इज ऑल ट्रान्झॅक्शन म्हणून ताका भिवन दवरल्या। आनी अकस्मात कितें एक दीस कितें जालें की हेणी काडलें समथींग क्रिस पिंटोन आनी कोण पुजा शर्मा म्हणटा ताजे कडेन सेल्डीड केले आनी परते हेणीच एसआयटीन परती तांचेर केस घातल्या। एसआयटीन हांवें डिफेंड केले।
ही SIT म्हणपाक लँड ग्रॅबिंग केस हेंची म्हणपालो ही 20 वर्सां जाली 25 वर्सां जाली हांगाच रावतात. हेणी तेंचे टॅक्स भरला, हाऊस टॅक्स आनी तेंची NOC आसा भाटकाराची की NOC इन फेवर ऑफ प्रदीप आगरवाडेकर त्यांची सेल डीड केला. आणि आयज पयलें तेणें म्हणल्यार कितें म्हणल्यार अशें इलिगल कांयच नोटीस नासतना तेणें पळय डेमोलिशन केला. हांवें तांकां पुलीस स्टेशनार धाडलें. हांव येता म्हणून सांगून हांव वास्कोचो हांव येता म्हणून सांगलें. थंय पावता म्हणल्यार हेणी पुलीस स्टेशनार ताका बसयना हांगा परते दुसरे मेकॅनिझम यूज करून इलिगली हांगा हें सगळें डेमोलिश केलां. हे तरेन ही जो आसा पळय ही सिस्टम फूल फेल अशें जावंक जायना. तुम्ही इलिगली तुम्ही आता तांकां नोटीस बसून दिना तुम्ही हांगा डिलीट केला आनी तांच्या मनशां तुमी ऑलरेडी बाउन्सर हाडटा आनी तुमी तांचे एपटॉप करून दवरता. दिस इज ऑल फेल्युअर ऑन पार्ट ऑफ द गव्हर्मेंट. हांव म्हणटा की सिस्टम फूल फेल. गोमंतक टीव्ही खातीर आसगांवच्यान स्नेहा आसोटीकार. बाणावले जिल्हा पंचायत पोटवेंचणुकेत दनपारां 2 मेरेन उण्या प्रमाणात मतदान जालें. सकाळी 8 सावन दनपारां 2 मेरेन 39.26% मतदान जालें. बाणावले 4 उमेदवारां मदीं सरळ लढत आसा. The way the campaign is going on, साध्या मनशार you are making it so much competitive. आम्ही बारीक मनीस आहे म्हणटा व्हडले आम आदमी व्हडले रॅली काडटा ब्रँडिंग करता. पंचायत लेवलाचेर असलें केलें जाल्यार तो 5 लाखां बजेटान बसतलो मरे ते मातशें पळोवपाचें कणेच. हिंगसून 200 मिटरां भितर आम आदमी पार्टीचें ऑफिस आसा. आमकां बॅनर लावपाक मेळना थिंग सिंबल आसा. BJP आम आदमी इज टुगेदर ना जाल्यार आयज पर्यंत ते कित्याक काडूना ऑफिस आसूं बट द सिंबल शुडंट बी देर. सद्या हांव ओल्लीम कार्मोना कावेलोसी आनी आतां भायर पावलो. रिस्पॉन्स इज गूड. पीपल आर कमिंग आउट. सो सद्या कितें जालां लोक मिसा गेलो आसा. सो त्या मिसासून लोक येतलो आनी आतां वोटींग म्हाका दिसता वील क्रॉस अरावंड 60 to 65% लायक सेम लायक MP इलेक्शन. एकदम बरें आहा. हय सगळे कोण एकदम बरें आहा. हय लोकूय जायत भायर वता आनी वोट कोताय. लोकांचेर या लोकांक वोट कोणा मारपा वता आनी सद्या बरें आहा. पार्टी म्हाका कोणाक सपोर्ट ना खंयचे पूण दुसरे पार्ट्यांनी कोणाक सपोर्ट आम आदमी तेका केला कोणाक आमगेलो होळेचो ते केला. कोण म्हणटाय चचेला नानी कोणाक केला. कोण म्हणटाय वरानन कोणाक केला. आनी ते अशें करून सपोर्ट हे इलेक्शन आमी सपोर्ट करप न्हू आसलेलो. बाणावले ZP बाय पोला खातीर आज सकाळी 8 मतदान सुरू जालें. हांगा टोटल 4 कॅन्डिडेट आसा. एक म्हणजे आपाचो कॅन्डिडेट जोझफ पिमेंता, फ्रँक फेर्नांडीस इंडिपेंडंट, रॉयला फेर्नांडीस इंडिपेंडंट आनी ग्रेफन फेर्नांडीस होय इंडिपेंडंट. सो 4 कॅन्डिडेटां मदीं ही लढत चालू आसा आनी सद्या पर्यंत म्हणजे जी आंकडेवारी मेळटा त्या पर्यंत म्हणजे 8 ते 10 म्हणल्यार फक्त 11.79 इतलेंच मतदान जाल्लें आसा. खूब लो टर्नआउट जाल्लो आसा आनी आतां खंय तरी अशें पळोवपाक दिसून येता की गर्दी मातशी वाडटा. लोक येवपाक लागल्यात वोटिंगाक पूण तितली मोठ्या प्रमाणान अजून लोक भायर सरले नात वोटिंगाक. ही लढत जी आसा ती आपाच्या कॅन्डिडेटा खातीर खूब म्हत्वाची आसा कारण ताच्या आमदारान एक अशी कॅम्पेन रन केली की सामकी ताका जिखून हाडपाक त्या कॅन्डिडेटाक. आनी दुसरी म्हणजे जर हें आसलें की ताजो सीट वो आशिल्लो सिटींग सीट तो डिस्क्वॉलिफिकेशन पिटिशन घाल्लें ताका लागून तो भायर पडलो. आनी फर्स्ट आपाचो जर खंयचो सीट आयिल्लो जाल्यार बाणावलेच्यान आयिल्लो ZP सीट आयिल्लो. एंजल फेर्नांडीस म्हणटा तो जिखिल्लो तो डिस्क्वॉलिफाय जालो आनी ताका लागून ही बायपोल इलेक्शन जाता आनी ही आपा खातीर खूब इम्पॉर्टंट आसा. त्याच बरोबर जो ग्रेफन फेर्नांडीस आसा ताका बाणावलेचो पंच आनी लोकलाचो सपोर्ट आसा. आनीक रॉयला फेर्नांडीस हे काँग्रेसींतल्यान भायर सरून ताणें आपाक चॅलेंज केल्लें आसा आनी आपूण अशें म्हणिल्लें आसा की आपूण न्यू काँग्रेस तयार करतले बाणावले खातीर. सो एक ही रंगतदार लढत हांगा जावपाची आसा. पळोवया कितें जाता तें. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव प्रभू होलकणेकर. नुवें रस्तो रुंदीकरणाक थळाव्या लोकांनी खर विरोध केलो. आग्नेल आश्रम ते कार्मेल कॉलेज मेरेनचो 2.5 किलोमिटराचो रस्तो रुंद करपाचें टेंडर पास जाल्लें. मात नुवें वेस्टर्न बायपास आसतना हो रस्तो रुंदीकरण करपाची गरजूच कितें असो प्रश्न थळावे लोक उपरसतात. रस्तो रुंदीकरणाक घालो जाल्यार आमची घरां वचपाक शकतात. तशेंच बारीक धंद्याक बरोच त्रास जातलो अशी कागाळ नुवेच्या लोकांनी केल्या. आमी सद्याक आसात
वेस्टर्न बायपास हायवे जो न्यू बांदिल्लो आसा ताजेर आसात आनी हो जो पार्ट आसा हो नुवें गांवांतल्यान वता आनी आतां आमी वतले नुव्या जे ओल्ड हायवे आशिल्लो त्या हायवेचेर, कारण थंय एक प्रॉब्लम जाल्लो आसा आनी थंय लोकांच्या मनाक एक भंय पडिल्लो आसा. हाजें कारण म्हणजे एक गव्हर्मेंटान टेंडर काडिल्लो जो वायडनींग ऑफ रोड फ्रॉम कार्मेल कॉलेज टू फादर आग्नेल आश्रम आनी हाजो टोटल खर्च जो आसा जो 20 कोटी आसा. सो आमी थंय त्या लोकांची मतां जाणून घेतले, तांचे प्रॉब्लेम कितें आसा आनी ते कित्याक ह्या कामाक ह्या रस्त्याक विरोध करतात ते. No, we have a strong objection to this. One of the reasons is that we already have a western bypass, which is just not even 100 meters parallel to this particular road. And this particular western bypass was actually made to avoid having to widen this road. Right from the year 2003 onwards, we have been objecting to this, and our objection was taken over heed, and they had made the western bypass. So we, as the residents of this area, the people who are residing, the people who have business establishments, feel that there is no need for an additional widening. They've already widened this. It is already 15 meters. The road is already 15 meters. Now they are talking about having a 5-meter divider also here. So having a 5-meter divider, having the road, 15 meters this side, 15 that side, then you have footpaths, you have drainage. It is going to go right up to the doorsteps of our residents who are here. आमचे हांगचे स्थानिक लोक आमदाराक वचून मेळ्ळे की बाबा हें कितें चल्लां, सांगलें तांकां की ब्युटिफिकेशन कितें करता म्हणून. तो ओगी रावलो. सो आतां आमकां अशें कळून आयलां की हांगा रोड वायडनींग चलपाची टेंडर काडला म्हणून. तो ते निमित्तान आमी चिंतलें बरें वचपाचें ना आनी हो स्ट्रेच आमचो फादर आग्नेल टू कार्मल कॉलेज पासून इतकोच आसा आनी हाची जी पळय ट्रॅफिक आसलें पळय तें सगळें वेस्टर्न बायपासाचेर गेलें 95%. आनी जें पळय आतां कितें बारीक बारीक तें ट्रॅफिक दिसता पळय ते स्थानीक लोक किंवा वेर्णा इंटरनल रोड किंवा सर्विसीस कोण येता पळय गॅस सिलिंडर आनी कितें घेवन येता पळय तितलेच लोकांचें हें आसा युजेज आसा. आमी 2 दीस जाले एक एमपीक एक मेमोरंडम सबमीट केला हे स्थानीक लोकांनी आनी रिक्वेस्ट केला ताका की इंट्रेस्ट अपॉन द हायवेज की हो आनीक तूं एक्सपान्शन करपाक वचनाका. नुवेच्या लोकल्सांचो हायवे जो आसा आग्नेल आश्रम टू कार्मेल कॉलेज जो वायडनींग करपाचो एक गव्हर्मेंटान टेंडर काडिल्लो आसा ताका विरोध आसा. ते म्हणटात की जर हो रस्तो वायडनींग केलो जाल्यार आमची घरां वचपाक शकतात, आमकां घरांतल्यान भायर सरपाक त्रास जातले, गाडयो आमच्या एकदम आंगणांतल्यान वतल्यो. त्याच बरोबर हांगा तांची प्रार्थना स्थळां जावं बारीक कपेलां आसा ती मोडपाक वतली आनी ती ना जातली हांगची, असो विरोध आसा. जे बिझनस आउटलेट्स आसात तांकांय बी हाजो मार बसतलो आनी तांच्या बिझनसाचेर मार बसपाक शकता. त्याच बरोबर तांचें म्हणणें आसा की ऑलरेडी वेस्टर्न बायपास आसा आनी वेस्टर्न बायपासा वयल्यान जे सगळें ट्रॅफिक आसा तें वता आनी ह्या रस्त्याची गरज ना. एक लोकल्सांनी प्रश्न मांडला तो म्हणजे आमी म्हणजे हाजेर विचार करपाक जाय की हो जो वायडनिंगाचो टेंडर जो काडला तो फक्त 2.5 किलोमिटराच्या रस्त्याक आसा, म्हणजे आग्नेल आश्रम टू तुजो नुवें कार्मेल कॉलेज आनी ताजे मुखार जो एक जागो म्हणजे हायवे उरता तो काय वायडनिंगाचो ना. म्हणजे तांकां ते म्हणटात हे 2.5 मिटराकच कित्याक वायडनींग जाय, तातूंत भितर लोकांक कित्याक त्रास करतात असो ताणें प्रश्न मांडिल्लो आसा. आनी तांची आनी एक मागणी आसा की हो हायवे जो आसा तो डिनोटिफाय करचो, हायवे नाका आमचो बेस्ट नॉर्मल रोड दवरचो, ही तांणी मागणी केल्ली आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर नुवेच्यान भीमा पाटीला बरोबर हांव गौरंग प्रभू मलकणेकर. फातोर्डे बेकायदेशीर गांजो तस्करी प्रकरणात पुलिशेन 2 जाणांक अटक केली. ह्या दोगांकूय कोर्टान 5 दिसांच्या पुलीस बंदखणीची ख्यास्त सुनायल्या. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण फातोर्डे पुलिशेन दुर्गा पेट्रोल पंपा फाटल्यान शेनवारा राती धाड मारून कर्नाटकाच्या अब्दुल मुजावर आणि लजाफ शेख हांकां अटक केली. दोगांय कडेन सुमार 1 लाखाचो गांजा सांपडिल्लो. फातोर्डा पुलिसांनी काल राती मारिल्ल्या एका रेडी भितर 2 जाणांक अटक केल्ली आसा. ही रेड दुर्गा पेट्रोल पंपाच्या फाटल्यान तांणी मारिल्ली आसा आनी हे 2 जाण गांजा हो तांचे कडेन सांपडिल्लो आसा. तातूंत भितर 2 जाणां भितरलो एकटो आसा तो अब्दुल मुजावर हो कर्नाटकाचो, हाजे कडल्यान 1 किल 5 ग्राम असो गांजा तांकां सांपडिल्लो आसा. आनी दुसरो जो आसा तो लजाज शेख
अंबाजी चंद्रवाडा म्हणजे फातोड्डेचोच ताका धरिल्लो. ताचे कडेन तांणी 60 ग्राम गांजा धरिल्लो आसा. फातोड्डे पुलीस आतां तांकां दोगांयकय अरेस्ट करून रितसर अरेस्ट करून तांकां कस्टडी तांचो तपास करतात. आनीक खंयच्यान हाडला जावं कितें कोणाक दिवपाचो आशिल्लो हाजोय ते तपास लायतात. गोमंतक टीव्ही खातीर फातोड्डेच्यान भीमा पाटीला बरोबर हांव गौरंग प्रभू मलकनेकार. म्हापशें काल राती पुलिसांनी विशेष मोहीम राबयली. ह्या मोहिमेंत दोगांक अटक केली, 55 जाणांक ताब्यात घेतले. तशेंच भाड्याक रावपी 127 जाणांची चवकशी केली जाल्यार कोपटा खाला 17 जाणांक, सिगरेट ओडपी 6 जाणांचेर आनी कोयर उडोवपी 13 जाणांचेर कारवाय केली. रायट कितें म्हणू आतां काय पुलीस प्रेझेंट लोक म्हणटा पुलीस दिसना रस्त्यार बी न्हू पुलीस प्रेझेंट लोकांक मातशें कॉन्फिडन्स येवपाक गुन्ह्यांचें प्रमाण वाडलां ताका लागून गुन्ह्याचें आमच्या म्हापशा सब डिव्हिजनान गुन्ह्याचें प्रमाण वाडोवंक ना. गेल्या वर्सा पेक्षा कमी केसीस आनी डिटेक्शन चड जाल्लेलें आसा. तुमी चॅक करा येवन. गेल्या वर्सा कंपेर केलें जाल्यार 10% डिटेक्शन चड जाल्लेलें आसा. कितें म्हाजें कितें सपोज हांव जर रातचो डेली ते गल्लो दवरता म्हणजे गल्लो एकटो घेवन गेलो आनी तें म्हाजे घडयाळ आसले कॅश आसले. कॅश कितके हाडलेले कॅश आसतले एक ना म्हणटे 350 रुपया कितें आसतले. केन्ना व्हेले तुरे जाले एक 4-5 दीस जाले. 4-5 दीस जाली. तपास पडलो. ओके आयज आतां हो पुलिसांचो ट्रायब दवरलेलो आसा न्हू. तुमी कितें करता सांगू शकता. पुलिसांनी कितें करता हे ते एक्यूज आहा पळय ते आतां धरून गेला पळय तांकां सगळ्यांक घालून उठो करून म्हापसान आतां आमी पळयला सगळे कडेन जेन्ना आवटसायडर्स मायग्रंट जे हांगासर दिसणे घेता तेजेर कितें सांगू सोदता तुमी. करता ते मायग्रंट्सूच करता ते मायग्रंट्स. तुमी आतां सद्या रातचे ह्याच खातीर रावता. हांव रातचो एकदां 3 पासून येता. म्हाका एकदां कोण कितें कॉल मारलो तुजो शॉप पडटा म्हणून तेन्ना पासून 3 पासून येयल्लो आहा. तुमकां कितें दिसता म्युन्सिपालिटी म्हापसा म्युन्सिपालिटीचो रोल कितें. म्हापसा म्युन्सिपालिटी आमकां KTC लागता न्हू त्या खातीर आमकां गस्ती वाडोवपाची आनी हे कोण मायग्रंट्स आहा पळय तांकां सगळ्यांक उखलपाचें. A flag march is conducted when there is a law and order situation. Flag march is conducted when there is a riot. Flag march is conducted when there is communal tension and there is a breakdown of law and order. I don't know what kind of a law and order situation arose in the Mapsa municipal market to conduct a flag march over there. There are other places which are known to be notorious areas in Mapsa which required patrolling, beefing up of police presence, and if necessary a flag march could have been conducted in those places. But conducting a flag march in the dead of the night when nobody is around is something which was very hilarious. And the manner in which they walked through the market, beating their dandas to the people who were sleeping, the poor migrants or maybe the Ghantis who were sleeping there, was something very funny. And I think that this kind of a situation, to pretend to create an awareness or to say that there is a law and order and there's a visibility of the police, I think this is totally mockery. And I think that the police should regroup itself, plan better strategies, and work out better techniques of policing than conducting these flag marches, which I am sure would not have been the handiwork of our DYSP and the PI by himself, but apparently must have come from some direction from the top, which is totally misplaced, totally unworkable, and totally useless. सोमारा गोंयांत क्रिस्तांव भाव सांजे उत्सव मनयतले. हे निमतान पणजे कांपाल वाठारांत थळावेची नेटान तयारी सुरू आसा. सुमार फाटल्या 15 वर्सां सावन कांपाल वाठारांतले क्रिस्तांव भाव सांजे उत्सव मनयतात. सांजेच्या उत्सवा खातीर खासा आर्टिफिशियल तळे करपाचें काम कांपाल वाठारांत चालू आसा. सुमार 70,000 लिटर उदक हे आर्टिफिशियल तळे भरपा खातीर वापरतात. फाल्यां आमचो सांजे जाणा आसतलो तुमी 24 तारखेर आयज संडे
आमी तयारी एवरी इयर आमी तयारी एक दीस आदी करता. पयलें आसलेले त्रास घातला, काल हें सगळें केलां आनी आयज सकाळीं 8 वरांचेर JCB येयलो. सो हो फोंड मारून घेतला आनी तांकां स्विमींग पूल करता आमी. आमचे एवरी इयर आर्टिफिशियल स्विमींग पूल एक दीस आदी करता आमी आनी नेक्स्ट डे आमी सगळो पुरोवन काडटा. मागीर सो सांगचें म्हणल्यार हे आतां अकस्मात आमी एक 15 वर्सां जालीं करता. 15 वर्सां पयलीं कॉमर्स केलेलें स्मॉल स्केलाचेर, आतां वाडोन व्हडलें जालां. सांगपाचें म्हणल्यार पयलें कितें जातालें, आमचे गांवचे दादले सगळे एक जाताले आनी बांयत न्हांवपाक वयताले. आमची गांवची बांयत उडकी मारताले आनी मागीर आमी कामार आनी मागीर ते सायडीक आसले सातीनीच वयताले, तिनी बाय न्हांवन बेताले आमी आनी मागीर आमच्या बायलां मनशांक कांय करून मेळनासलें. सो आतां कितें जालो, हो स्विमींग पूल केला, भुरग्यांक बायलांक सगळ्यांक न्हांवंक मेळटा. आनी मेन म्हणल्यार आमी सकाळची लादाई जाता आमची पयलीं सुवीस आमच्या फाटल्यान पुस्तकां लादीन करता, सांजे हांव स्टॅच्यू व्हरता आनी बांयत आमी मागीर वयता. बांयकोडें प्रोसेशन ब्रास बँड आहा आमचें, ब्रास बँड घेवन वयता आनी मागीर थिंगा बांयकोडें आमी उडयता, थिंगा न्हांवता आनी मागीर हांगासर वता. हांगा येयले म्हणटच मागीर आमचें लायव्ह बँड आसतलें, क्ले जॅज म्हणून आहा आनी DJ झिको आहा. सो हो एंटरटेनमेंट. आतां तुमी पयलें इतलो दीस पळयतले आमी कोणाचो एक पयसो घेयना, एंट्री फ्री, सगळें फ्री हिंगासर. फकत स्पॉन्सर आमकां दिल्या म्हणटा ते थोडे कांय बहुत जाणांनी. राजदीप आमचे एवरी इयर दिवपाचे स्पॉन्सर राजदीप आहा, आमचो कावन्सिलर सुरेंद्र आहा, सुरेंद्राची बायल रोड फुटाडो, ती आमकां हेल्प करता. तशेंच जायते जाण लोक हेल्प करता. आमी तांकां एक थँक्यू म्हणून एक व्हडलो बॅनर करतले, व्हडलो बोर्ड करतले आनी फाल्यां मारतले. सो तयारी चालू आसा, इल्लें काम चालू आहा. स्विमींग पूल जाता आतां आमी टँकराक रावता उदक सोडपाक. मागीर रेन डान्स सेटअप करतले, तांकां फुडें रेन डान्स आसता आनी सावंड. पयलीं आतां तुमी त्रास घातला तो हो त्रास आमकां रोस्टन वाल घालपाक हेल्प करता, आमचो गांवचोच तो. सो हे करपाक सगळे गांवचे भुरगे आमी एक 10-15 जाण आहा. मागीर सगळीं भुरगीं पयलीं फ्युचर जनरेशन आमचें पेंगा उबें आहा. सो हे पळयता फुडाराक कशें करपाचें तें. तशीच बायलां आमकां हेल्प करता, बायलां आहा आमची जायतीं, ती आयज दिसची पडना. फाल्यां कुकिंगेक आहा, फाल्यां आमचें जेवण आसतलें फ्री ऑफ कॉस्ट, एक पयसो घेयना कोणा कडच्यान. जेवण फ्री, ड्रिंक्स फ्री. हार्ड ड्रिंक आमी सर्व करना. हार्ड ड्रिंक तुमी जाय जाल्यार हाडून पिवपाचें, कित्याक मातशें सांबाळपाक तेंच जाता म्हणून. सो तुमी हाडपाचें हार्ड ड्रिंक आनी तुमी पिवपाचें. सो एन्जॉय जा, यो एन्जॉय जा बरे भाशेन विथ सेफ्टी घरा वचा. गोंयभरच्या कलाकारांनी 2 दिसां पयलीं कला अकादमीच्या मुद्द्यावेल्यान घेतिल्ली बसका कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडेच्या मनाक लागिल्ल्याचें दिसून येता. हे बसकेचे फाटभुंयेर गावडे समर्थक कलाकारांनी कला अकादमीची बाजू उखलून धरपी कलाकारांचेर आनी पत्रकारांचेर टिका केली. जे पद्दतीन ते गावडेचे समर्थन करताले ताचे वेल्यान ते कोणाच्या इशाऱ्या वेल्यान उलयताले ते दिसून येताले. कला अकादमीच्या मुद्द्याचेर मंत्री गोविंद गावडेची बाजू उखलून धरीत ह्या कलाकारांनी गावडेचेर टिका करप्यांक उजरावन काडले. गोमंतक टीव्हीन सेगीतपणान कला अकादमीच्या कामांतलो भ्रष्टाचार आनी त्रुटींचेर उजवाड घातलो. गावडे समर्थक कलाकारांनी गोमंतक टीव्हीकूय टार्गेट करपाचो यत्न केलो. कलाकारांक झगडी आंदोलनां सोबनात तांणी मुख्यमंत्री आनी मंत्र्याक मेळून कला अकादमींतल्यो त्रुटी दाखोवच्यो असो मजेशीर युक्तिवादूय तांणी केलो. तशेंच कला अकादमी सामकी ना जाल्यार राजदीप नायक इतली नाटकां करता कशी असो प्रस्नूय तांणी उपरासलो. की कला अकादमीचे उलोवच्या पेक्षा टिका आनी आरोप करपाचें काम चड जालें. ते आरोप आनी टिका करपी एक मोजक्याच मनीस आसले. त्या वातावरण पळयता कितें अशें दिसलें की सत्तारूढ आनी विरोधी पक्षाची बैठक जाली. आमचो गोंयचो आदरणीय मुख्यमंत्री श्री प्रमोद सावंत हो समर्थ आसा. ज्यो त्रुटी, ज्यो टेक्निकल पॉयंट, जे विचार मांडलेले आसा, खंयचे बैठकींतूय विचार मांडलेले आसा, तुमच्या कडच्यान ताका पावले आसा, तो विश्वास करता तो ते त्रुटी दुरुस्त करतलो, बऱ्यो करतलो असो म्हाका आमच्या मुख्यमंत्र्याचेर विश्वास आसा. राजू नायक म्हणून एक एडिटर आसा पळय आमचो गोमंतकाचो, हे सांगपाचें हे मुद्दम हे नोट कर मुद्दम. ताका गोविंद गावडेचें नांव घेतल्या शिवाय, गोविंद गावडेचो जप केल्या शिवाय न्हिदूच पडना. कित्याक सांगता हांव सांगता सांगता कित्याक सांगता आयकय बरें. बाकीचे आमचे सगळी मिडिया बरे व्यवस्थित दितात, आमी वाचता, आमी पळयतात. पूण ह्याच पेपरार एकूच आमकां कित्याक हें करता आनी एक बहुजन समाजाच्या घटकां अन्याय कित्याक करता. आमी एक कलाकार, आमी कलाकाराच्या फाटीचे आसा. हे कितें आसा आतां सडेतोड नायक जाले, सडेतोड नायक जाले, सडेतोड नायक जाले.
तेणी विचारूंक जाय आशिल्लें न्ही अशें न्हू अशें ते रिलेट करपाचें न्ही ना उदो विशय आयलो म्हण म्हटलें हांवें. कला अकादमी आनी आपल्या नाटकांचेर उलोवप्यांक नाट्य कलाकार राजदीप नायकान जाप दिल्या. लायटी आनी साऊंड सिस्टम सामकी नासतना आपूण नाटकां करता कशी ते येवन पळोवचें अशें आवाहनूय राजदीपान तांकां केलें. तर राजदीप बाबाची म्हणल्यार सांगपाचें म्हणल्यार की राजदीप बाबाची कितलीशींच नाटकां जालीं मरे आनी आयज सांजे 7:30 गांव जाला जाणटो तिसरें फावट नाटक आसा. म्हाका दिसता तेंय हावसून जातलें, चवथ्या नाटक जातलें, पूण टिका करता कोणाचेर? कला अकादमी जर अशें जालां तशें जालां तशें जालां आनी ते अधिकाऱ्यांक कंप्लेन करची बाबा तुमचें हें सारकें ना, आमी आतां हांगसर नाटक करिना. सगळे जण खुशी जावन दिता की हांव नाटक करताच थंय, पूण हांव कशे पद्दतीन नाटक करता तें पळोवपाक जाय जाल्यार मुजरत आयज येवचें. आयज म्हजो शो जवळ जवळ हावसफूल जायत येयला. हार्डली 100 ते 150 टिकेटी तरी आमचे कडेन बाकी उरल्या. सो जवळ जवळ हावसफूल आसा. तो हावसफूल शो आमी तुमची साऊंड सिस्टम आसतना भाड्याची हाडून कशी करता पळय ती पळोवपाक येवचें. आमच्यो लायटीक कितें जाता भानगडी त्यो पळोवपाक येवचें. पड्डो जो आशिल्लो पळय पयलींचो दाट गडगंज ओपनिंग कर्टन तो काडून आतां ताजेर कसलो पड्डो घातला तो पळोवपाक येवचो. आनी कला अकादमीची जी दशा आसा पळय ती जर तुमी पावना आसत पळोवपाक कला अकादमी, जे पत्रकार परिशदेक बशिल्ले ते जे कलाकार म्हणून आसा तांणी जर पळोवना आसत जाल्यार मुजरत येवचें आनी ताज्या उपरांत खरें फट कितें आसा तें तुमी जुस्तीस करचो. कला अकादमीच्या मुद्द्याचेर एकठांय येवन उलोवपाचें सोडून आतां ह्या मुद्द्यावेल्यान कलाकारां मदींच पेटला. कला अकादमीचो मुद्दो कुशीकच उरलो आनी आतां ह्या मुद्द्यावेल्यान आरोप प्रत्यारोप आनी राजकारण जातना दिश्टी पडटा. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. आता गोंयच्या सोरो उद्देगा खातीर खोशयेची बातमी. सोरो उद्देगा खातीर लागपी एक्स्ट्रा न्यूट्रल अल्कोहोलाक जीएसटींतल्यान भायर काडपाचो गोंयचो प्रस्ताव जीएसटी मंडळान मानून घेतला. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी हो प्रस्ताव दवरिल्लो. जीएसटी मंडळाची दिल्लीत बसका जाली. अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांच्या नेतृत्वाखाला जाल्ले हे बसकेक मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान हजेरी लायली. गोंयच्या वेगवेगळ्या उदरगतीच्या कामां खातीर केंद्रा कडेन 8,000 कोटी रुपया मागल्यात. हातूंतले 300 कोटी सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या एक्सपोजिशन सुवाळ्या खातीर, जाल्यार 5,000 कोटी रेल्वेच्या कामां खातीर, 700 कोटी रुपया धरणां बांदपाक आनी मातयेची धूप आडोवपाक, जाल्यार 1,000 कोटी भौशीक बांदकामां खातीर मागल्यात खंय. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. टी टायम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव दिप्ती तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. हर्ष बेटा ABCD सुना ना. A for achari paneer, B for butter paneer, C for chili paneer, K for kadai paneer, and for matar paneer, P for potato paneer. सुहाना मसाले बनाए पनीर मजेदार. सुहाना, मजा आ गया. गोंयकारांनो, चलात तर पारंपरिक सांजवेच्या उत्सवात वांटेकार जावया. गोंय पर्यटन खाते घेऊन आयला तुमच्या खातीर खासा विवाद सांजाव.